नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. लोकसभेच्या दुसऱ्या पावंड्या खातीर आज मतदान 13 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांनी मेळून 88 लोकसभा सुवातां खातीर आज भार थारलो. 1118 उमेदवारांचो राजकी फुडार. मतदारांनी मोठ्या प्रमाणात भायर सरून विक्रमी मतदान करचें. तुमचें मत तुमचो आवाज प्रधानमंत्र्यांचो युवा आनी बायलां मतदारांक उलो. चवथ्या पावंड्यावेल्या लोकसभा वेंचणुकेक उमेदवारी दाखल करपाची मुजत सोंपली. आज छाननी 9 राज्यांनी 92 सुवातांचो वेंचणुको. लोकसभा वेंचणुकेच्या प्रचाराक गोंयान नेट. फाल्यां प्रधानमंत्र्यांची मेच्या पयल्या सप्तकांत घरमंत्री अमित शाह हांची प्रचार सभा. सभेचे तयारीचो नियाळ भाजपाचे BL संतोष, विनोद तावडे गोंयान. आतां पुराय खबरो. लोकसभेच्या दुसऱ्या पावंड्या खातीर आज मतदान जाता. सकाळीं 7 वरांचेर मतदान सुरू जालें. ह्या पावंड्यात 13 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांनी मेळून 88 लोकसभा सुवातां खातीर मतदान जाता. खेरीज आउटर मणिपूर लोकसभा विधानसभे खातीरूय मतदान ह्या पावंड्यार जातलें. 88 लोकसभा सुवातांनी केरळांत 20, कर्नाटकांत 14, राजस्थानांत 13, उत्तर प्रदेशांत 8, महाराष्ट्रांत 6, मध्य प्रदेशांत 6, आसाम आनी बिहारांत दरेकी 5, अस्तंत बंगाल आनी छत्तीसगडांत दरेकी 3, जाल्यार मणिपूर, त्रिपुरा आनी जम्मू आनी काश्मीरांत दरेकी एके सुवाते खातीर मतदान जातलें. 88 मतदारसंघांनी एकूण 1118 उमेदवार ह्या पावंड्यार वेंचणूक रिंगणांत आसात. 59 पावंड्यांनी लोकसभेची वेंचणूक जातली. पयल्या पावंड्या खातीर 19 एप्रिलाक 17 राज्यां आनी 4 केंद्रशासीत प्रदेशांनी मेळून 102 लोकसभा सुवातां खातीर मतदान जालां. पयल्या पावंड्यार 1625 उमेदवार आशिल्ले. अरुणाचल प्रदेश आनी सिक्कीम विधानसभांच्यो वेंचणुकोय पयल्या पावंड्यार जातल्या. 4 जूनाक 7 पावंड्यांची मेळून एकठांय मतमेजणी जातली. लोकसभेचे वेंचणुकेंत चवथ्या पावंड्यावेल्या वेंचणुके खातीर उमेदवारी दाखल करपाची मुजत काल सांजे सोंपली. आज उमेदवारी अर्जांची छाननी जातली. उमेदवारी फाटीं घेवन 29 एप्रिल मेरेन मुजत आसा. 13 मेक जावपा आशिल्ले हे वेंचणुकेंत 9 राज्यां आनी एका केंद्रशासीत प्रदेशांत मेळून 12 लोकसभा सुवातां खातीर मतदान जातलें. उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, झारखंड, ओडिशा, अस्तंत बंगाल, आंध्र प्रदेश, तेलंगण आनी जम्मू काश्मीरांत ह्यो वेंचणुको जातल्यो. इतले मजगतीं आज जावपा वेंचणुकेंत मतदारांनी मोठ्या प्रमाणात भायर सरून विक्रमी मतदान करचें असो उलो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मारला. मतदारांक जितलो प्रतिसाद चड तितली लोकशाय घटमूट जाता. खासा करून बायलो आनी युवा मतदारांनी मोठ्या प्रमाणात मतदान करचें. तुमचें मत हो तुमचो आवाज अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ट्वीट संदेशांत म्हणलां. काँग्रेस पक्षाचे दक्षिण गोंयचे उमेदवार कॅप्टन विर्यादो हांणी भारताच्या संविधानाविशीं केल्ल्या वक्तव्याविशीं काँग्रेस पक्षाचे फुडारी राहुल गांधी हांचे कडच्यान अजून खुलासो आयिल्लो ना. भाजप ह्या खुलाशाची वाट पळयता. कॅप्टन विर्याद हांचें वक्तव्य पळयल्यार काँग्रेस पक्ष संविधान बदलूंक सोदता अशें भाजपाचे राष्ट्रीय सरचिटणीस विनोद तावडे हांणी म्हणलां. ते काल पणजे भाजपा मुख्यालयांत खबराकारां कडेन उलयताले. काँग्रेस पक्षाच्या जाहीरनाम्यांत इनहेरिटन्स कर प्रस्तावावेल्यान तावडे हांणी काँग्रेसीचेर खर टिका केली. तावडे हांणी गोंयच्या दोनूय लोकसभा मतदारसंघांनी प्रचाराचे स्थितीचो नियाळ घेतलो. भाजपाचे ज्येश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी आनी काँग्रेसीचे फुडारी राहुल गांधी हांणी आदर्श आचारसंहितेचो कथीत भंग केल्ल्याची दखल वेंचणूक आयोगान घेतल्या. वेंचणूक आयोगान भाजपाचे अध्यक्ष JP नड्डा आनी काँग्रेसीचे अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांकां पत्र धाडून हे विशीं 29 एप्रिल मेरेन सकाळच्या 11 वरां मेरेन जाप दिवची अशें म्हळां. सगळ्या स्टार प्रचारकांनी तांच्या राजकी उलोवपांतल्यान उंचेल्या दर्जो प्रस्थापीत करचो अशें वेंचणूक आयोगान ह्या चिटये वरवीं म्हळां. वेंचणूक प्रचारा वेळार बसवारा राजस्थानांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केल्ल्या उलोवपांचेर काँग्रेस, CPI, CPIM हांणी हरकत घेतिल्ली आनी तांच्या आड कागाळ दाखल केल्ली. कोट्टायम केरळांत काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी हांणी केल्ल्या उलोवपाचेर भाजपान हरकत घेवन कागाळ दाखल केल्ली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फाल्यां शेनवारा सांकवाळे हांगा जावपा आशिल्ल्या सभेच्या तयारीचो नियाळ मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी घेतलो.
दोन्ही लोकसभा सुवातांनी प्रधानमंत्र्यांचे सभे उपरांत मतां वाडटलीं अशी गॅरंटी मुखेलमंत्र्यांनी उक्तायली. प्रधानमंत्र्यांचे सभेक सुमार 50,000 लोक हाजीर रावतले असो अदमास आनी नियोजन भाजपान केलां. शेनवारा सांजेवेळा 5 वरांचेर सांकवाळ जुवारी नगरांत बिट्स पिलांनी फुडल्या मैदानाचेर प्रधानमंत्र्यांची सभा जातली. मुखेलमंत्र्यांनी सभेचे सुवातेची पळोवणी केली. तांचे बरोबर पंचायत मंत्री माविन गुदिन, मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार, कुठ्ठाळचे आमदार आंतोन वास, आदले राज्यसभा खासदार नरेंद्र सावयकर, जयंत जाधव, चिखलेचे सरपंच कमलाप्रसाद यादव तशेंच पक्षाचे हेर पदाधिकारी, कार्यकर्ते, सरकारी अधिकारी हाजीर आशिल्ले. तिसऱ्या पावण्याचे वेंचणुकेचो दीस लागीं येता तसो गोंयांत लोकसभेच्या प्रचाराक नेट आयला. भाजपा आनी काँग्रेसीच्या स्टार प्रचारकांची वळेरी तयार आसा. पयलीं 27 एप्रिलाक प्रधानमंत्र्यांची सांकवाळी बिर्ला मंदीर लागसार मैदानाचेर प्रचार सभा जातली. 1 ते 3 मे मजगतीं घरमंत्री अमित शाह हांची उत्तर गोंयांत प्रचार सभा जातली अशी म्हायती भाजपाचे प्रदेश अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी खबरां माध्यमांक दिल्या. भाजपाचे राष्ट्रीय संघटन महासचीव BL संतोष हांणी काल वेंचणुकेचे तयारेचो नियाळ घेतलो. तांचे यजमानकेन उत्तर आनी दक्षिण गोंय मतदारसंघांतल्या आमदारांची नियाळ बसका जाली. दरेक मतदारसंघात मतदारांक ओडपाचे नदरेन आमदाराचे जमनी तयारेचो नियाळ हे बसकेन जालो. भारतीय संविधाना विशीं वादावेल्यान तानावडे हांणी काँग्रेस पक्षाचेर खर टिका केल्या. दोन्ही सुवातो भाजपा जिखता असो विस्वास मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी उक्तायला. भाजप हे खेपे तिसवाडी, दिवचल, सत्तरी, बार्देश आनी पेडण्यां चडांत चड आनी फाटले लोकसभा वेंचणुके परस चड आघाडी घेतलो असो विस्वास भाजपाचे उत्तर गोंयचे उमेदवार श्रीपाद नायक हांणी उक्तायला. भारताच्या उदेंत्या आनी दक्षिणी वाठारांनी हे 4 दीस कालोराच्या ल्हाराची वा खर ल्हाराची परिस्थिती अशीच उरपाचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. बिहार, झारखंड, आंध्र प्रदेशाची दर्यादेग, तेलंगण आनी उदेंत्या उत्तर प्रदेशांत हे कालोराचे ल्हार अशेंच उरतलें. मध्य आनी उदेंत्य भारतांत तापमान 2 ते 3 अंश सेल्सियस वाडून कालोराचे ल्हार खर जावपाचो अदमास आसा. ओडिशाची दर्यादेग, अस्तंत बंगाल आनी बिहारांत कालोराच्या ल्हाराची अशी परिस्थिती आसतली. तेवटेन उत्तरी अस्तंत भारतांत 26 ते 28 एप्रिल मजगतीं पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी त्रिपुरांत शिपडून पावस पडपाचो अदमास आसा. ईशान्य भारतांत शेनवारा आयतारा गडगड जगलां आनी वारें मारून पावस पडपाचो अदमास आसा. IPL खेळा सर्तींत रातीं जाल्ल्या खेळांत रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरून सनरायझर्स हैदराबादाक 35 धांवड्यांनी हारयलें. हैदराबादांत राजीव गांधी आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट मैदानाचेर हो खेळ जालो. आदी फलंदाजी करतना रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरून थारायिल्ल्या 20 षटकांनी 7 गडे वगडावन 206 धांवड्यो काडल्यो आनी जैता खातीर सनरायझर्स हैदराबादाक 207 धांवड्यांची मोख दवरली. हे मोखीक जाप दितना सनरायझर्स हैदराबाद 20 षटकांनी 8 गडे वगडावन 171 धांवड्यां मेरेन पावंक शकले. हो खेळ जिखूनय RCB सर्तीच्या गुणटक्क्यांत 10वे सुवातेरूच आसात. आज सांजे कोलकाता नायट रायडर्स आड पंजाब किंग्स खेळ जातलो. खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. लोकसभेच्या दुसऱ्या पावण्या खातीर आज मतदान. 13 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांनी मेळून 88 लोकसभा सुवातां खातीर आज थारतलो 1118 उमेदवारांचो राजकी फुडार. मतदारांनी मोठ्या प्रमाणांत भायर सरून विक्रमी मतदान करचें. तुमचें मत तुमचो आवाज प्रधानमंत्र्यांचो युवा आनी बायलां मतदारांक उलो. चवथ्या पावण्यावेल्या लोकसभा वेंचणुकेक उमेदवारी दाखल करपाची मुजत सोंपली. आज छाननी 9 राज्यांनी 92 सुवात्यांचो वेंचणुको. लोकसभा वेंचणुकेच्या प्रचाराक गोंयांत नेट. फाल्यां प्रधानमंत्र्यांची मेच्या पयल्या सप्तकांत घरमंत्री अमित शाह हांची प्रचार सभा. सभेचे तयारेचो नियाळ भाजपाचे BL संतोष, विनोद तावडे गोंयांत. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.